कोण आम्ही ऐकल्या देवाच्या उतार कितले गुण आहे आमी दिल्या रे स्वता समजूनच्या रितीन काण दिल्या रे कोणाक हे पळय बेस्ट म्हणटात मागीर येतात केदळा संकट बंदागा तुमकां बरें गो तसं हे तुम्ही मानून घेतलं केन्नाय तुमकां न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखां बरी तुमची पानां पाचवी पाचवी वेळार तुमी फळ दितात नश्ट्यांत अधर्म्यांत फातक्यांत संवसारी मनशांत तुमकां वायट करतल्यांत तुमकां लुटतल्यांत तुमी पयस रावल्यार तुमचें जिवीत केन्नाय सुफळजी न्ही मात्र न्ही संतोष बरीत एका दिसाक न्ही साबारपटी आमी वचून तांच्या सांगात मेळोन आमी आसलें वगडे येता पास दवरतात न्ही पासान शिरकाल्लेल्या सुकण्या बरी पासान शिरकाल्लेल्या रानदुकरां बरी ताणी म्हणलें ना आमकां एक राय जाय सत्र दिल्ल्या उपरांत ना तूं कितें म्हण सायबा आमकां राय जाय तेन्ना आमी हेर राष्ट्रा परी जातल्या आमी हेर राष्ट्रां बरी जाता संवसारी मनीस जातल्या आमी हेरां बरी बिजनेस करून दुडू घाल म्हणटात जोडून ग्रेस्त जातल्या सभा जाणांक तेंचो संवसार ओडटा बाबीन आमी तांचे बरी जायचे हें कित्याक येना तुका आनी म्हाका आमकां आमी जेजू बरी जायचे सभार जाणांक कितें संवसार नडटा आनी ओडटा बाबीन आमी संवसाराची जावंक पळयता पूण म्हाका आनी तुका आमकां देवाक वळखल्याक आमी कोणा बरी जायची तो संवसार असो जाल्लो गे संवसार आशिल्लो गे संवसाराची ताणी गिरेस्तकाय कितें या गोडवी काय कितें आशिल्ली गे पदवी आशिल्ली गे म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही म्हणालो तो म्हजें ह्या राज संवसाराचें जाल्लें वय तर हांव म्हज्या बापा लागीं मागतो आनी तो व्हडल्या फौजेक धाडटलो म्हज्या पक्षान झुजांक वय की न्ही देखून ह्या संवसाराची आशात आसूंक नजो देवाच्या भुरग्यांक खंयच्याय रितीन पूण आमचो राय आमचे राजवटकी चलयतलो आमच्या फुडल्यान वेतलो आनी आमची झुजां झुजतलो हय तो फुडल्यान येता तो फाटीं रावतलो तुमकां मुखार धाडटलो न्ही दाविदान पळय युरियाक मुखार धाडलो कित्याक ताज्या बायलेक आपणाची करूंक आयकोना तुमी राय गेल्लो की मुखार राय गेल्लो जाल्यार युरिया न्ही उरिया एरियात उरिया आपल्या बायले सांगत आसतो आल्लो वय मू सोलोमन जल्म तो ना ताका पळय न्ही पवित्र पुस्तकांतच आसा हांगा बरयलां तो तांकां तो मुखार वेतलो म्हण चिंतात लोक पूण मुखार वचनात ते लोकांक मुखार धाडटात वय की न्ही आतां राजकीय फुडाऱ्यांक ते मुखार वेतात की ह्या तांच्या मुखार सेक्युरिटी येता मागीर कितली एका कारार न्ही तांचे कार खंयचे म्हण कळना खत्त नमुन्याची कितलीं कारां आसात खंयच्या कारांत वो बसला म्हण कोणाकी पळय तशें आनी आमी चिंता ते मुखार वेतात आमकां फुडें व्हरतात ना भाव नाका तसले एक बरोसो नाका